नरेगा येवजणेत स्कॅमाच्या आरोपाचेर आरडीएचो खुलासो आयकून गोवा परिवर्तन मंचान उतरां मातशी गिळ्यांत. मंचाचो निमंत्रक यतीश नायक म्हणटा ताणें स्कॅमाचो आरोप करूंकच नाशिल्लो. मात नरेगाचे लाभार्थी म्हण सेलिब्रिटींची नांवां रजिस्टर कशी जाली हाचेर आरडीएन स्पश्टीकरण दिवचें. ती सेलिब्रिटींची नांवां डमी म्हण आरडीएन आयताराच मिडियाक स्पश्टीकरण दिल्लें. आरडीएचो डायरेक्टर शेटये म्हणटा नांवां रजिस्टर करप होय प्रशिक्षणाचोच भाग, मात तांकां कार्डां दिल्लीं नात. गोंयांत सेलिब्रिटीची नांवां वापरून मनरेगा खाला स्कॅम जाला म्हूण गोवा परिवर्तन मंचान शेनवारा आरोप केल्लो. नरेगा खाला कसलोच घोटाळो जाल्लो ना, सेलिब्रिटी लाभार्थींची नांवां डमी म्हूण आरडीएन आयतारा स्पश्टीकरण दिलें. मात मंच परतूय डमी लिस्टाचें स्पश्टीकरण मानपाक तयार ना. मंच म्हणटा डमी लिस्ट जाल्यार सेलिब्रिटीच्या नांवांक रजिस्ट्रेशन नंबर कसो दिलो? Registration numbers are not given by minister or by director. Registration numbers are given by his office. Question therefore is, you do an inquiry and find out how these registration numbers are given. रजिस्ट्रेशनाचे कोफुसांवाचेर प्रुडंट आरडीएच्या संचालकाक सोमारा परत मेळ्ळे. शेटये म्हणटा डमी लिस्टांतली नांवां नोंद करप आनी तांकां रजिस्ट्रेशन नंबर दिवप हो ट्रेनिंगेचोच भाग, पूण तांचे नंबर वेगळेच आसात. तांचे फुडें फुली मारल्या, ताका लागून तांकां जॉब कार्डां मेळूंक शकनात आनी पयशेय मेळनात. आतां ही सिस्टम जी वेबसायटीचेर जी आसा त्या सिस्टमाचेर इन केस आमी जर कोणाक तरी एक डेमो पासून जर दिवपाचो ठरयलो आनी तातूंत जर एखादी requisite information, for example number, नांव किंवा ताची सरनेम किंवा ताचे एखादें जरी आमी इन्फॉर्मेशन जर ना भरलें, the system what is been develop will not accept the any kind of entry. Straight away computer आमकां सांगतलो की this is a invalid entry, so requisite data you have to put. 10,001, we don't have any 10,001 number starting in any of the village panchayat. In every panchayat, this last number will start from one number. So question of issuing 10,001 number does not arises. Goa Parivartan मंचान दिल्ले वेबसायटीचे लिंका प्रमाण प्रुडंटान नरेगाचे वेबसायटीर वचून हे गजालीची खात्री केली. नरेगा खाला चिमला ज्या लोकांक रजिस्टर केल्यात तातूंत वेबसायटीचेर सेलिब्रिटीची नांवां दिसतात, पूण त्या लिस्टार फुडेंच ही नांवां डिलीट केल्यांत म्हूण शेरो मारिल्लो आसा. तेच वेबसायटीचेर चिमला जॉब कार्डां दिल्ल्या लावार्थीचेंय लिस्ट आसा, तातूंत एकाय सेलिब्रिटीचें नांव आमकां दिसलें ना. प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर महेश गाडी आनी चेतन गांवस. सुप्रीम कोर्टाच्या आदेशा प्रमाण मायनिंग कामगारांक 50% पगार दिवपा खातीर कामगार आयुक्त कार्यालयांत खास विभाग सुरू करचो आनी कामगारांची नोंदणी सुरू करची अशें आयटकान मागलां. कामगार दिसा निमतान 1 मेक आयटक पणजे कामगारांचो मेळावो घेतले. कामगार दिसा निमतान 1 मेक पणजे कामगारांचो मेळावो घेवपाचें आयटकान थारायला. सुप्रीम कोर्टाच्या आदेशा प्रमाण मायनिंग कामगारांक 50% पगार दिवचो अशी मागणी आयटकान केल्या. आमकां भीक लोकांक सरकाराचें आमकां नाका, पण सुप्रीम कोर्टाचें जें डिसिजन आसा की 50% कामगारांक 50% पगार कामगारांक बेगीच्या बेगीन मेळोवंक करपाक गोंयच्या सरकाराची जापसालदारकी आसा आनी ताका लागून लेबर डिपार्टमेंटान एक सारको पावरफूल सेल तयार करून त्या पावरफूल सेल एक असो एक विंडो आसपाक जाय, एक दार आसपाक, एक दार, एक रूम आसपाक जाय जांतू ताबडतोब जे कामगारांनी आपल्यो नोकऱ्यो गेल्यात, नोकरेंतल्यान भायर पडल्यात त्या कामगारांनी अर्जी करून ताबडतोब तांकां 50% पगार त्यांच्या हातीन पडासो करपाक जाय. सेझा गोवा कंपनीच्या कामगारांक कामावेल्यान काडून उडोवपाच्या प्रस्नाचेर 30 एप्रिलाक दिल्ली हायकोर्टान सुनावणी जावपाची आसा. Seza Goa limited has filed a writ petition in the Delhi High Court, and this matter is coming up for what would you call it, for admission on 30th of April. प्रुडंटा खातीर चेतन गवस. मिनाची येरादारी करपा खातीर कोंत्राद पद्दत नाका म्हण सावर्डेचे ट्रकवाले मागतात. जीपीएस ट्रॅकिंग सिस्टम जाय जाल्यार सरकारान बसोवची अशेंय ट्रकवाले म्हणटात. ट्रकवाल्यांक नाका जाल्यार सरकारान कोंत्राद पद्दत चालीक लावची न्हय अशी मागणी आम आदमी पार्टीचे फुडारी स्वाती केरकारान ह्या बसकेंत केली. आमकां जीपीएस कॉन्ट्रॅक्टरा मार्फत नाका, गव्हर्मेंटान आमकां तो सप्लाय करपाचो आनी 5,000 रुपये ते भर म्हणटा ते आमी भरपाक तयार ना आनी कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम आमकां नाका. आज जे गव्हर्मेंटान सिस्टम केल्या की कॉन्ट्रॅक्टर रजिस्टर करपाचें आनी कॉन्ट्रॅक्टरा अंडर काम करपाचें हें आमकां अजिबात मान्य ना. कित्याक कित्याक आज गव्हर्मेंटाची ड्युटी आसा की तेंच्यांनी वेवस्थीत लोकांक काम दिवपाचें आनी तें गव्हर्मेंट करपाक तयार ना. सेकंड थींग, तेंच्यांनी जे गव्हर्मेंटान आतां कॉन्ट्रॅक्टरा मार्फत 5,000 भरपाचे रिन्युअल फी आनी GPS बसोवपाचे हें आसा, हें मान्य ना. हे खरी गव्हर्मेंटाची जबाबदारी आसा हें बसोवपाचें आनी गव्हर्मेंटान तें बसोवंक जाय. गोंयांतल्या ट्रक धनयांक कॉन्त्रात पद्दत नाका आशिल्ल्यान सरकारान तशी सक्ती करची न्हय अशी मागणी आम आदमीची फुडारी स्वाती केरकारान केल्या. लोकांनी आज हांगा अशें हें मारलां, म्हणजे ट्रक ओनर एसोसिएशनान हेंच्यांनी मारलां की नो कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम, मागीर GPS आसा तो गव्हर्मेंटान बसोवचो आनी जी 5,000 जी कितें फीज तांकां लागू केल्या ती स्क्रॅप करची. अशे 3 मुद्द्याचेर आतां हें आंदोलन फुडें वतलें आनी हितूर हांव सगळ्या लोकां लागीं मागता की जे लोक आतां सफरर आसा तेंच्यांनी ह्या आंदोलनान मोठ्या प्रमाणान सहभाग दिवन हें आंदोलन लोकांचो मुवमेंट हो फुडें व्हरचो आनी गव्हर्मेंटा पर्यंत आपलो आवाज पावोवचो. सावड्डेच्यान मयूर नायक. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव.